नमस्कार. आयज हांव आमच्या पंचायत एरियेच्या कोडार ह्या गांवांत आसा. आयज हांगासर जे जमलेले लोक आसा ते IITक विरोध करपा खातीर येयल्ले आसा. कित्याक तर IIT सारको प्रोजेक्ट आसा हो सरकारान कोणाकूच विश्वासात न घेता कोडार सारक्या कोमुलदादी जाग्यान जवळ जवळ 19,000 स्क्वेअर मिटर जमीन आशिल्ली ती जवळ जवळ 19 लाख जमनीन जवळ जवळ 14.5 लाख जमीन घेवन ते प्रोजेक्ट हाडपाची तयारी दवरलेली आसा. पूण हो जो पळय गांव जो पळय आसा कोडार हो चडांत चड एग्रीकल्चर गांव आसा. तितून थोडी जर तर खडकाळ जमीन जर तर धरली जाल्यार काही जाग्याचेर लोकांची शेती आसा, माड आसा, माडयो आसा आनी त्या शिवाय इतर वेवसायूय करता. म्हणजे बागायतीची पिकां घेता. म्हणजे पावसाच्या दिसांनी काही रोवन म्हणजे तवशी म्हण चिबडां म्हण अशे तरेचे रोवन हे घेता. तेन्ना हांगासरल्या लोकांक विश्वासात न घेता कोमुलदादीच्या मनशांनी हांगासर ते हो जो पळय जागा आसा तो गव्हर्मेंटाक दिवपाचो ठरयल्लो आशिल्लो. ताका लागून गांवच्या सगळ्या लोकांनी विरोध करून आयज हांगासर तेंची मिटींग जमलेली आसा आनी ते मिटींगेक सगळ्यांनी ते प्रोजेक्टा खातीर विरोध केल्लो आसा. त्या खातीर आमी आमचे गांव आमचो बेतोडा हो गांव जो आसा तो सर्वसाधारण जवळ जवळ 15,000 म्हणजे बेतोडा पंचायत जवळ जवळ 15,000 स्क्वेअर मिटर 15,000 आमचे लोक आसतले. त्या जाग्यार आयज जो प्रोजेक्ट जर तर येत आख्ख्या बेतोडा पंचायतीन म्हणजे 4 गांवांनी धरलेले बेतोडा, निरंकाल, कोणशे, कोडार त्या जाग्यार एकाच कोडार ह्या गांवांत जवळ जवळ 20 ते 25,000 लोकवस्ती जेन्ना जातली तेन्ना आमचो गांव हो सामको नश्ट जावपाचे हेजेर पावतलो. कित्याक तर आयजूच आमकां गव्हर्मेंटाच्यो ज्यो कितें सुख सोयी आसा त्यो मेळनात. उदक म्हण, लायट म्हण, काही रस्ते म्हण हे वेवस्थीत मेळना. आनी जर तर आतां IT प्रोजेक्ट जर तर भायरसून येयलो जाल्यार तांकां जो पळय जमनीचो जो वापर जातलो तो तेंच्या खातीर स्पेशल जातलो आनी आमचो गांव जो आसा पळय तो नश्ट जावपा कडेन पावतलो. त्याच बरोबर पर्यावरण नश्ट जातलें. ह्या जाग्यार जवळ जवळ रानटी जनावरांचो वावर आसा. जवळ जवळ म्हाका दिसता कमीत कमी 200 तरी गोवेरेडे आसतले. त्या शिवाय एग्रीकल्चर सोर्स धरलो जाल्यार वॉटर सोर्सूय बी ह्याच सायडीच्यान ओपा प्लांटाचेर वयता. उदक जे आसा ते आमच्या गोंय मेरेन जे पळय पावता ते ओपा प्लांटा वयल्यानूच आमच्या गोंय मेरेन उदक पावता. ते उदकाचेरूय ताजो परिणाम जातलो आनी आजून मेरेन आमकां गोंय सरकारान ज्या पद्दतीन लोकांक सांगलें हर घर जल म्हणून सांगलेलें पूण तेजो परिणाम आजून मेरेन आमकां दिसून येता की आजून मेरेन लोकांक सर्वसाधारण 2 वरां सुद्दां थोड्या जाणांक उदक मेळना आनी प्रत्येक मनशाक उदक मेळयलेंय ना थोड्या जाणांक. तरी आसतना अशा जाग्याचेर हो जेन्ना प्रोजेक्ट आसता तेन्ना हांगासरल्या प्रत्येक आमी ग्रामस्थ येनात्यान हांगासरले प्रत्येक आमच्या गांवच्या लोकांचो ताका विरोध आसतलो आनी हो प्रकल्प हांगा नाका अशें आमकां मना पासून दिसता आनी आमी ताका सदांच प्रोटेस्ट करतले वचो मेरेन.